भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जरम्या प्रवाद पुस्तकान 21 वळे 9 या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा की आमकां जणकल्या तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. आपुरबायेचे उतार आज आयता सोन भाग्यवानपणी सांबाळ. आज देवाच्या उतरान आज बळवो जावचो दीस आमचो जावन आसा. मोगाच्यानो हर एक इराराच्या वेळा बेजाराच्या वेळा आमी अस्कस जाता आसतना कितकाय पोटी आमी होच बायबल घेवन जावफ्रो घडयेन वाचला. जावफ्रो त्या बायबलात एक जावन रावल्या कित्या वेळ शांती समाधान बरेपण मेळ्ळा. आज ह्या सकाळीच्या वेळार उतार म्हणटा की तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. ओळी 10 म्हणटा, हुमटूंक मोडूंक नास करूंक विबाडूंक नव्यान बांदूंक रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचे उतार बळवत, देवाचे उतार सक्तेचे. आमी उसान कितले पावटी इवन बायबल वाचून कितल्या मोतीक आमी समाधान जोडून घेतला. इवन घडणांतली गणितां आमच्या जिवितान देवान करून दाखयलात. मात्र न्ही वर्त्या सक्तेन आमी बळवून जाल्या कित्याक त्या उतरान जीव आसा, सकत आसा. त्या हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक 2 दारीच्या तालवारी बरी जावन आसा. त्या उतरान आज बळवून जाल्ल्या कारणा खातीर एकडी देवाक आमी अर्घ दिवया. बापा, ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दितांव, वाकणटांव, दिनवासतांव. तूं आमचो मोगाळ देव जावन आसाय. तुज्या उतरां मरिफात तूं आमचेले उलोवन आमची काळजां मोना तुवें दादोशी केलाय. आमकां तुज्या ध्यानान तुवें भरलाय. आमकां तुज्या सक्तेन तुवें भरलाय.
वर्त्या आशिर्वादाने तुवें आमकां भरलाय. त्या कारणान तुका आमी अर्घ दिता बापा, स्तुती करता बापा, वाकणटा बापा आनी होगोळसिता बापा. बापा, आपले उतार धाडून तुवें तुज्या भुरग्यांक जिवाळ केलें आनी जिवंत दवरले आज पर्यंत. त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. बघायचे न्हू, Psalm chapter 107 verse 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. बापूरबाईची ओळी ह्या इतर नियाळचत असते उतार. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. वय म्हज्या देवाचे उतारच जेजू क्रिस्त जावन आसा. हर एक दीस जेजू आमचे लिए उलयता आपल्या उतरा मारिफात, आपल्या उतरा मारिफात. जेजू म्हज्या मगाचे न्हू, मार्ताच्या आनी मोरयेच्या घरा गेल्ल्या वेळा मोरी जेजूच्या पांयाशी बसून जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या त्या उतराचेर मोरी मग्न जावन आसली. मार्ता येवन जेजूक म्हणटा की सोम्या, हांव जायत्या सरबऱ्यान आसा, बट मोरी कांय खबरेक ना. ताका जेजू म्हणटा की बरो वांटो मार्ता मोरयेन विसरून घेतला. बरो वांटो म्हळ्यार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर जी जिवे उतर आयकून ती धादोशी जाता आसा. म्हळ्यार मार्ता पाड म्हण न्ही. मार्ता, तूं सरबराय आसा खरें, जाल्यार तुज्या जिवितांत तुवें पयलो बरो वांट्याक पयलें ध्यान दिवंक जाय. आमच्या जिवितांत आमी सरबराय नासता जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आयताराच्या दिसा इल्लेशे देवाच्या उतराचें ध्यान दिया. हांवें कितल्यो टेस्टमनी 4 वर्सां 2 म्हयने जाले म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आयकूनच आसा, आयकूनच कितल्यो टेस्टमनी देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे. हांवें ओन्ली दिल्ले उतार मात्र वाचूं ना, परतून परतून बायबल वाचूंक सुरू केलो. जेरोमे 32:27 दिल्यार जेरोमे 32 सगळे चॅप्टर वाचूंक सुरू केले हांवें. Psalm 91 verse 2 दिल्यार सगळे Psalm 91 हांवें वाचूंक सुरू केले. Psalm 121 verse 7 दिल्यार सगळे Psalm 120 हांवें वाचते. एक पुटी न्ही, 4 पुटी 5 पुटी म्हज्या मोतीक समजाता तितल्या पर्यंत वाचता आसतना एक धादोसकाय म्हज्या जिवितांत फावो जाली. हांवें एक टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरूंक आश येता. सुमार 26 वर्साचे एक भुरगें देदस्पा जावन जिवितांत जायती घडितां घडोवन समस्या वळख जाल्ल्या वेळार सडनली ताणें डिसायड केलें की हांव गळपास काण घेता, हांव जीव काण घेता म्हणून. एकच जीव काण घेता म्हणल्या सुवातेर ताणें ताच्या इवन ताणें चिंतलें की हांव जीव काण घेता आनी हो संवसार म्हाका नाका. तसल्या परिस्थितीर म्हज्या मोगाचें न्हू तो वेळ येता आसतना ताणें सगळें तयारी करता आसतना सडनली ताच्या मोबायलाक कॉल आयलो. त्या कॉलाचेर ताणें बरें एक कांतार घाल्ले. इथे ते कांतार प्ले जावंक सुरू जालें आनी ताका अशें भोगलें की ते परतून परतून कांतार तेज्या मोतीन परतून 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 गोंग सुरू जालें. एक घडी बसले ते आनी सडनली तेगे ताणें मागणें पळयता. सकाळीचे मागणें ताणें आयकूंक सुरू केलें. त्या दिसा इस देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक ताका मेळ्ळे उतार जावन आसा. कोलेस्कराच्या पत्रांत 23:16 क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजान उदंड भरून आसूं. क्रिस्ताचे उतार, संवसाराचे उतार आज तुका घडये घडये जिवितांत सकयल घालता. संवसाराचे उतार तुका उत्तेजन दिना. संवसाराचे उतार सिर्फ या मुखार हांव तुका वाट दाखयता म्हणटा वाट दाखयना. देवाचे उतार वाट दाखयता. ते बसले परतून सगळे मागणे आयकले. ते मोती कितें भोगले आनी सगळे जीव काडूचे प्लॅनिंग ताणें कॅन्सल केलें. आपल्या काबाडता बायबल काडलो, वाचूंक सुरू केलो. ते म्हणाले 3 घंटे ताणें बायबल वाचलो. 3 घंटे परतून परतून वाचले वाचले वाचले. ताळांत तुका गळोवंक सुरू जालें. सगळो बायबल भिजोवंक लागलो. गळगळे रडले. सोम्या, म्हजी चूक जाली. सोम्या, आपले उतार धाडून तुवें म्हाका नवो जिवीत नवें जिवीत दिलें. आपले उतार धाडून तुवें म्हाका वायटांत निवारलें. आपले उतार धाडून Psalm 107 verse 20 आपले उतार
धाडून ताणे तांकां बरी केली. परतून म्हणटा आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. आपले उतार म्हणल्यार प्रत्येक तरान जेजू क्रिस्त देवाचे उतार जावन ह्या संवसार आयलो. मात्र न्हय म्हज्या मगचनो, आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतले. आमचे सगळे अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतली. आमचे सगळे अडकळ्यो भिरांत कावजिणी ताणें ताचेर घेवन म्हणा लागलो की पुता भिया नाका, सदांच हांव तुजेर उलयतां, सदां उठा. जिवीत दिवचे उतार येवकरिस्तांचो तुजो जेजू हर एक मिसाच्या बलिदानान तो मेळटा. हर एक मिसाच्या बलिदानान तो उलयता. हर एक मिसाच्या बलिदान तुका घटाय दिता, बळ दिता आनी सगळो दीस तुका चलोवन व्हरूंक आदार दिता. देवाचे उतार बायबल तुज्या हातांत सदांच आसा. बायबल तुवें उलयता, बायबल तुका गायड करता, बायबल तुका लीड करता आनी गुप्ती सांगती बायबल तुका कळीत करता. यूट्यूब न्हय, ओन्ली देवाचे उतार येवकरिस्तान तबरनाकलाचो जेजू मिसाच्या बलिदानान तुका मेळचो जेजू सदांच तुजे सांगात आसता. हे दोन संगती आमी हर एक दीस आमच्या मोतीन कांसून दवरूंक जाय. ह्या दोन संगत्या वयर आमचे जिवीतच आमी बांदून हाडूंक जाय. म्हज्या मोगाचें आमी मात्र न्हय, आमच्या भुरग्यांक घडये शिकयचे. पुता वेळ आसता वच सकाळी मिसा, ये म्हजे ओट्टो मिसा, सांगा 1 दीस 2 दीस 3 दीस येता तुमची भुरगीं. पुता आयतारा मिसाक वेळार वचून पाव, 5 मिनटां पयले वच आनी तुवें जेजूले उलयचें. पुता सगळें हांवें तुका दिलां, हांवें तुका दिलां, बट इम्पॉर्टंट कितें म्हणल्यार तुजो आनी म्हजो जेजू. आयतारा जावं फुडें हप्तोभर कॉलेजींत बिजी आसतात, हप्तोभर कामांत आसतात. ती आयतारचो दीस बागेवनपणी सांबाळटा आसतना एक 5 मिनटां 10 मिनटां पयले वसा. मीस सुरू जावंक न्ही, टायमार मिसाचें न्ही, 5 मिनटां पयले, हे 10 मिनटां पयले वसा. तबरनाकलां आसता जेजूक सांगा, सोम्या सगळो हप्तो तुवें आमकां राखून व्हेलाय, सगळो हप्तो तुवें आमकां सांबाळलाय, सगळो हप्तो तूं म्हाका आदार दिवन आसलोय. जावं फुरो जायते तेवढे निसरलां, जायते तेवढे पडलां, तुज्या उतराचेर पातयो ना. आज हांव तुज्या मुखार आयलां. सोम्या ह्या शाबताच्या दिसा, प्रत्येक तरे बागेवन दिसा म्हजी काकूळट कर, म्हजी तुजी कृपा आज म्हजें देवय. कित्याक खंडीत जावन तुजें काळीज त्या सोम्या दिताय. सगळो हप्तो मुंदर व्हरूंक अनेक हप्त्याक तूं कृपा मागून घेता आसतना तो जेजू तो कृपेन बेसांवांनी आशिर्वादांनी भरतलो. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15:7, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें. परतून म्हणटा तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागशात तुमकां तें मेळटलें. तें तुमकां मेळटलेंच. म्हज्या मोगाचें न्हू, मेळटलेंच म्हणून जेजू आमकां भासयता. ह्या आयताराच्या दिसा दयाळ करणी, बरी करणी करया. आयतारसून बेगीन सांबाळटा आसतना आज मागणें करया. आज देवाचें उतर वाचया. सांजे भितर एका कोणा पिडेस्तांक मेळा, गरजेवंताक मेळा आनी कितेंय तुज्या हातांत आसते इल्लेशें ताका दिवन आज आदार पाव, ताका आदाराक पाव. कित्याक म्हळ्यार आज दयाळ करणी आमी करूंक जाय. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी जण एकली आयकुया. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना
करून ताची स्तुती पातक्यासमोर ताणे केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातक्यासमोर ताणे केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोंयांत थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक्सिडेंट जावन म्हजें बोट कट्ट जाल्लें. डॉक्टरान तें ऑपरेशन करून बसयल्यार दूख कांयच उणी जावन येतली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 22 वर्सो हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन रडोन मागोन आसलीं. आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली भयण कुमटा तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेन ताचें मेडिकल टेस्ट केल्लें. तांतूं ताका TB आसा म्हणून कळोन आयलें आनी तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आतां ताणें आनी एक आस्पत्रेक वचून टेस्ट केल्ल्या वेळार ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम 91 जण एकले आमी उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराम म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका थांबतलो ताच्या पाकट्या पोंदांत तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उक्तल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक दोनपारचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोंचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांनी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक
आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. शिवाचे आणि सर्पाचे तूं चलतलोय, तरण शिवाक आणि नागाक मस्तितलोय. तुजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजे नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दोदोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण होन्नावरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव कठीण हुशार नातली, म्हाका रातीचे समान न्हिदी फोडनातली, तेन्ना म्हाका कालें करचें म्हणून कळोवनातलें. सडन हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच ओडा भोंवडतान उसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार हांव ओडा भोंवडतान मागोन नासलीं. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. संध्या गोन्साल्वेस म्हणली बहीण होन्नावरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक तोंडांत एक फोड उठिल्लो. तो जायत व्हड जातेस आयलो तेन्ना आमी कंतीन बुडल्ल्या. त्या दळा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच ओडा भोंवडतान उसार नासलीं. आतां म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांवें म्हजें घर बऱ्या रितीन जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच ओडा भोंवडतान उसार नासलीं. आतां आमचें घर कांयच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. हे भुरगे म्हणा लागले की 3 घंटे हांवें देवाचे उतार वाचले. तेच उतार म्हज्या जिवितान जीव दिवंक लागले. सुसायड टेंडेन्सी, ज्यो काणी आमचे नकारात्मक चिंतना म्हज्या जिविताक सोंड धांवली. हांव सुम्याच्या उतरान देवाच्या उतरान बळवंत जाली. हांवें पश्चाताप केले आनी मागले, सुम्या म्हजी काकूत कर, म्हजी चूक जाला. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आज बायबल तुमचे जिवीत जावं दी, तुमच्या बेडरुमान जावं दी, तुमच्या आल्तरेर बायबल आसूं दी. न्ही एकच बायबल सगळ्या घरांत न्ही, तुजो बायबल 1-2 तुज्या घरांत दवर. कित्याक म्हळ्यार बायबलच तुज्या आदार खाली दवरचें मात्र न्ही, ते वाच, ते उतरां बळवंत जावं राव. खंयची सकत तुका हात लावचे ना. मोगाळा जेजू, हे सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत आमी तुका दिता. आमचें काळीज, आमचें मौन आमकांच आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. सुम्या, तुमचो जिवे उतार जावन आसाय. लाजरसच्या फोंडा लागीं वचून लाजरस भायर ये म्हण एक उतार उसारल्या वेळार लाजरस त्या फोंडांतल्यान भायर येयलो. सुम्या, आज त्याच उतराचेर पातयेवन वायतराचो दीस हांव आराम करता आसतना म्हज्या मोतीक शांती समाधान वायट तातावन म्हाका निवार. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत व्हेंटिलेटर आसा, मरणाची तणी आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कश्ट जातात, अनवराक सांपडला, ह्या भावणीची काकूत कर. सुम्या, तुज्या उतरांत आमकां बळवंत कर, तुज्या उतरांत आमकां बळवंत कर, तुज्या उतरांत आमकां बळवंत कर. दैवीक तुज्या उतरांत आमकां भर सुम्या, भर सुम्या. वाचले हर एक उतार आमच्या काळजांत रमों दी, आमच्या मोतींत रिगों दी आनी सगळे मोतींत इराराय बेसाराय पयस करन काळजांत भावार्थान घट कर म्हणून तुज्याले परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आयताराचो दीस, त्यानपर 3 ते 4 कुटुंबा खातीर विशेष आराधना. सोम्याची सकल ताच्या उतराची पदवी ह्या दिसांनी अनुभव करया, अनुभव करया, अनुभव करया. ताच्या उतरां बळवंत जावया, ताच्या उतरां बळवंत जावया. म्हज्या मोगाचें न्हू, तसो देव हर एक दिसा तुजेर उलयता, आशिर्वादीत करता, बेसावनी भरता, कृपेनी भरता. आमेन. चार टेस्टिमनी परत आमी आयकुया. म्हजें नांव जॅकी लोबो, हांव नाशिकसान आयला. तेचे वरवीं म्हजे फॅमिलीन खूब अचर्या जाल्यान आमकां खूब बरें घडलां. हांव नाशिकान एका प्रायवेट कंपनीन काम करता, पूण ते कंपनीन थंयसरल्या लिडर लोकां वांगडा मातशें म्हाजें झगडें जाल्लें.
त्यांनी खुन्नस काडूसाठी मॅनेजमेंटाक हाताशी धरून म्हाका सस्पेंड केलो. एप्रिलाच्या 27 म्हाका सस्पेंड केलो आनी कांयच म्हाजेर आरोप करूंक ना, फकत म्हाका पेंडींग इन्क्वायरी सस्पेंड म्हणून सांगून भायर दवरलो, गेट इन एंट्री दिवंक ना. हांव लिडरां कडेन गेलो, तांकां सांगलें की म्हाजें कितें तरी पळयात. ते म्हणूंक लागले तुजें कांय जावचें ना, कंपनी कांय आयकना ना. मागीर हांवें दुसऱ्या लिडर लोकांकांय धरलें, तांकां म्हटलें हांव आतां भायर आसा, कंपनीन म्हाका कांय चार्जूय लावंक ना आनी भायरूच दवरला. ते म्हणूंक लागले हे लिडर लोक तुका काडून उडयतले, तूं अशें कर, आतां वॉलंटरी रिटायरमेंट लागल्या, तांकां सांग ते वॉलंटरी रिटायरमेंटान तुका एडजस्ट करतात काय. हांव परतून लिडर लोकां कडेन गेलो, तांकां सांगलें म्हाका VRS मध्ये एडजस्ट करा, म्हाजें जास्त लॉस जावचो ना. ते म्हणूंक लागले कंपनी तेय आयकनात. हांव घडी घडी तांकां फोन करीत रावलो पूण ते कोण आयकनासले. म्हाजे भयणीन डिवायन मर्सीक कॉल केलो आनी पेटिशन घातलें. थिंगासून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेवले. फिलिपिन्स 4:6, साम 34:19, साम 145:18 हे हांव रिपीट करीत रावलो. दिसांसून 100 फावटी हांव ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतालो आनी अशें करीत रावलो. तेज्या उपरांत हांवें परतून लिडर लोकांक फोन केलो. ते म्हणूंक लागले मी मॅनेजमेंटा वांगडा उलयता, कितें म्हणटा तें पळोवया. आनी एक दीस मायाचे 27 म्हाका मॅनेजमेंटाचो फोन आयलो, तूं कंपनीन ये म्हणून. आनी हांव कंपनीन गेलो. ते म्हणूंक लागले युनियनान तुज्या साठी रिक्वेस्ट केला, तुका आमी VRS दिता. आनी म्हाजो VRSचो फॉर्म भरून घेतलो आनी आज हांव VRS घेवन रिटायर जाला. ताका लागून हांव दोनया देवाक आर्गां दिता आनी उपकार आठयता. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. बैन दुर्तावन एकली बैन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मस्तू कोंकली शेड आशिल्ली, तशेंच BP आनी गॅस्ट्रीक आशिल्लें. म्हजो उजवो हात वयर वचनातलो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान ओसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या न्हवऱ्याक कामांत प्रमोशन मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9. आमी व्हडा भावार्थान ओसार नासल्यांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसल्यांव. आतां ताका बरें प्रमोशन मेळ्ळां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या एका फ्रेंडाक कठीण कोंकली आशिल्ली. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान ओसार नासल्यांव आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हज्या आनी एका फ्रेंडाची सून प्रेग्नेंट आसतना तिका ब्लिडींग जाल्लें आनी आमी व्हडा भावार्थान 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार ताचे खातीर मागोन आसल्यांव आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू.